से विरोध दर्ज कराया जा रहा है, लेकिन हो सकता है कि आने वाले वक्त में ये शांतिपूर्ण आंदोलन और अलग तरीके से किया जाए। जस्टिस फेर्दिन रिबेलोन आमच्या मुखार एक पीपल्स चार्टर दवरला। त्या पीपल्स चार्टराचेर उलोवपाक मागण्यो दवरपाक कित्याक भाशणां खूब आयकली, भाशणां खूब केली, तीच भाशणां परत सगळ्यांकच भाशणाचो वाज आयला, एक्शन करपाची वेळ आयल्या आनी ताजे खातीर जस्टिस फेर्दिन रिबेलोन कांय लोकांक वेचून काडलें की तांणी येवन एक चार्टरांतल्या एक मागणेचेर उलोवचें म्हणून। आनी त्या प्रमाणे हांव आपयता गोंयांत कसलोय इश्यू जालो की तो इश्यू जातकर एक फोन कोणाक तरी गर्लफ्रेंडाक वता आनी तो आमी व्हिडिओचेर पळयतात। कोण? वासंती। सो पयलीं आपयता आमचे वासंती फेम नाट्य कलाकार आनी फिल्म कलाकार गोंयचो तरणाटो राजदीप नायक। दुसरे कांय जाण असतात जे फक्त उलयनात, ते आपले तरेन रिसर्च करतात, अभ्यास करतात आनी पद्धतशीरपणान सगळी केस तयार करतात। अशे तरेचो एक तरणाटो आर्किटेक्ट जो चार्ल्स कुरिया फाउंडेशना भितरय काम, त्या फाउंडेशना खातीरय काम करता आनी गोंयचे हे जे प्रश्न आसात ताजेर व्यवस्थीत रिसर्च करून एक केस तयार करता। अशे तरेचो तरणाटो आर्किटेक्ट आमचो ताहीर नोरोन्ना। ताहीर प्लीज प्लीज। ताजे उपरांत भुरगे हालीं आजकाल फकत शिकनात, ते इन्फ्लुएन्सरी जावपाक लागल्यात, वेगवेगळ्या विशयांचेर आवाज काडटात, टीव्हीचेर आवाज काडटात। अशे तरेचो एक मडगांवचो तरणाटो स्टुडंट जो इंटरनॅशनल रिलेशन्स पॉलिटिक्सांतल्यो आसा ताजेर सद्याक PhD करता आनी युट्यूबाचेर इन्फ्लुएन्सर म्हणून काम करता, इन्फ्लुएन्सर म्हणून आपली मतां उक्तायत राविल्लो असो ज्याचे तुम्ही पळयले ना जायत जाल्यार मागीर वचून पळयात। उस्मान खान पठाण। वेगवेगळी झुजां जाली, जावं ती कन्वर्शनाच्या अगेन्स्ट, जावं ती दोंगर कापपाच्या अगेन्स्ट, आनी ताज्याकी व्हडले आमी झूज गोंया भितर पळयले ते इल्लिगल मायनिंगाच्या विरुद्ध। अशे वेळार एक गांवाचेर हावळ जेन्ना आयली तेन्ना त्या गांवांतले काही तरणाटे उठले आनी त्या तरणाट्यांनी आवाज उठोवन तो अक्षरशः राष्ट्रीय पावंड्याचेर वचून पावयलो। तो आमच्या केपेच्या कावरे गांवचो आदिवासी समाजातलो ट्रायबल लीडर रवींद्र वेळीप। आता एक दोन जाणटे लोक ज्यांचे आशीर्वाद आमकां खूब गरजेचे। म्हाका दिसता भारता भितर अशी खूब कमी कोर्टां आसतली जातूं भितर एक बेंचच ग्रीन बेंच केला, जो आमच्या हायकोर्टा भितर आसा। ग्रीन बेंच, सगळी ग्रीन केसीस थंय वतात आनी त्या ग्रीन बेंचा भितर एक मनीस तो घरा कडेन बसून कित्याक वता तो म्हाका कळना, इतलो तेज्या कोर्टा भितरच चड आसता। इज अवर ग्रीन लॉयर, जाका पद्मश्री दिवन भारत सरकारान भोवमानीत केला। ती आमची सगळ्यांची रेस्पेदाची लॉयर नोमा आल्वारीस। गोंय आनी ह्या गोंया भितर आमकां सगळ्यांक अजुनूय आशीर्वाद दितात आनी अजुनूय मुखार सरात म्हणून विचारतात आनी जंय जाता थंय जाणटेपणाच्या पिरायेचेर बसून आमचे बरोबर येतात वा आसात म्हणून सांगतात ते आमचे गोंयचे स्वातंत्र्य सैनिक। ज्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी
आमकां गोंय मुक्त करून दिलें आणि ते दितकर ते आमी सांबाळपाक शकली ना मरे म्हणून फक्त विचारत रावतात आमकां दुख्खां दोळ्यांतल्यान दुख काडीत त्या स्वातंत्र्य सैनीक संघटनेचे अध्यक्ष रोहिदास नाईक जांकां आमी आख्खे सगळे गोंय दाद म्हणून वळखता रोहिदास देसाय सॉरी कुंकळकार देसाय दादाची पिराय 86 वर्सां आणि कोण म्हणटलो 86 वर्साचो दादाचो सगळो नीट पळयलो जाल्यार आणि तितलेच ना हे स्वातंत्र्य सैनीक अशे आसात की 86 वर्साचेर इतले न्हय आमचे कडेन तर अशी एक बायल मनीस आसा गोंयांत जी आमकां अभिमानाची जिका पद्मश्रीन परत भोवमानीत केला आणि 100 वर्सां हुपून आज 102 वर्सा 102 तातूंत भितर पावलो गेला आणि आमकां अक्षरशः मेळत थंय विचारता कितें चलयलाय रे तुमी कितें करताय रे तुमी गोंय कोणें सांबाळपाचें रे ती आमची लिबीबाई लिबिया लोबोस सरदेसाय 102 वर्सां आमच्या बरोबर हांगा आमकां सगळ्या गोंयकारांक आशिर्वाद दिवपाक आयले आणि दिमणे ज्याच्या उतराक मान दिवन उल्याक ओ दिवन कळप करून दिवपाची गरज ना पण थोडके भितर सांगता जाणी तरणेपणाक विद्यार्थी दशे सावन सगळी तरेची आंदोलनां करीत रस्त्यार देंवले आणि एमर्जन्सी जेन्ना आयली तेन्ना त्या एमर्जन्सी आड आवाज काडटकर तातूंतल्यान जनता पार्टी जाली त्या जनता पार्टीक परत लोकशाही प्रस्थापित करपा खातीर जाल्ली जनता पार्टी त्या जनता पार्टीन 3 लोक निवडून दिले गोंया भितर 1977 तातूंतलो एक दोतोर जॅक सिकेर दुसरो माधव बीर पणजेच्यान आयिल्लो आणि तिसरो कुंकळच्यान आयिल्लो जो उपरांत लॉयर जालो जज जालो अलाहाबाद कोर्टाचो चीफ जस्टिस जालो आणि आज परत गोंया भितर आयला गोंय साल्वार करपा खातीर जस्टिस फेर्डीन रिवेलो इनफ इज इनफ इनफ इज इनफ इनफ इज इनफ मिटिंगेक सुरू करचे पयलीं एक लहान गजाल सांगता तुम्ही म्हणटलो किती सांगता का न्हू पोर्तुगीज जेन्ना गोंया भितर आशिल्ले पोर्तुगीजांचे राज्य चलताले राजेशाही चलताली ती राजेशाही वचून पोर्तुगाला भितर 1910 भितर प्रजासत्ताक आयले प्रजासत्ताका भितर स्टेट आणि रिलीजन दोन्ही सेपरेट केली तोपर्यंत स्टेट आणि रिलीजन एक आशिल्ली आणि ताजे पडसाद गोंया भितर उठले आणि गोंया भितर कितल्योश्योच मेखळीको मेळ्ळ्यो कितलीशाच लोकांक शिक्षण वाडलें वृत्तपत्रां आयलीं नेमाळी आयली वेगवेगळी लोक उलोवपाक लागलो लोकांक खूब नोकरी मेळपाक लागल्यो खुबश्यो गजाली आयल्यो आनी एक मेकळेपण आयलें हे मेकळेपण जेन्ना आयलें त्या मेकळेपणाचेर अचानक तलवार पडली ती 1926 वर्सा जेन्ना सालादारशाही आयली सालादारशाहीन आमची गचीच आवडली आणि ती गची आवडी ती अशी आणि अशी तरेची आशिल्ली की थंय उलोवपाक मेळनाशिल्लें उलयल्यार भितर उडयताले वृत्तपत्रां सगळी बंद करची पडली मुंबयच्यान काडपाक लागले सादें एक प्रत्येक गजालीक सेन्सॉर लागतालो सादें वेडिंग इन्विटेशन पसून जर पब्लिश करपाक जाय म्हणून दिवपाक जाय जाल्यार ते पसून सेन्सॉराक दिवचे पडटाले अशी तरेची परिस्थिती आशिल्ली आणि त्या सालादारशाहीचेर लोक भितरल्यान खतखतपाक लागलो हो खतखतपाक लागलो तेन्ना 1926 to 1946 10 जुनाक डॉक्टर राम मनोहर लोहिया गोंयांत आयलो रेस्ट घेवपा खातीर डॉक्टर जुलियांव मिनेजीसागेर असोळड्यां आनी तेन्ना एक बातमी फुटली की दोतोर लोहिया गोंयांत आयलो म्हणून जशी दोतोर फेर्डीन रिवेलाच्या घरा कडेन लोकांची लायन लागिल्ली तशी लायन लागली लोकांच्या ताज्या फोलोविंगाक मेळपाक
आणि लोहियान थारायलें की आपूण 18 जुनाक वचून ते बॅन जी आसा लोकांचेर उलोवपाची बंदी आसा ते मोडटलो. थंय ताणें कांय फ्रीडम फायटरांक एकठांय केलें आनी फकत 100 पत्रां धाडलीं. तेन्ना कांयच नाशिल्लें. आयचे मोबायल सोडून दियात, फोन नाशिल्ले, टीव्ही नाशिल्लो, रेडिओ नाशिल्लो, कांयच नाशिल्लें. फक्त वर्ड टू माउथ 100 पत्रां गेल्लीं. आनी 18 जुनाक जे आमी पळयलें ते दीस मडगांवां भितर 5000 लोक पावसाची पर्व करनासतना थंय लोहिया मैदानाचेर एकठांय जाल्लो. हे 20 वर्सां भितर जालें. ह्या 20 वर्सांतल्यान जी चळवळ सुरू जाली 1946 ती मुखार वचून 1961 आमकां गोंय मुक्त जालें. गोंय मुक्त जालें खरें, पूण मुक्त जातकर पसून गोंय सेपरेट दवरपाचें काय गोंय महाराष्ट्रा घालपाचें हाचेर चर्चा चलताली. आनी लोक आपले भितर परत खतखत्तालो. आमी वेगळी रावपाक जाय, आमची भास वेगळी, आमची अस्मिताय वेगळी, आमची संस्कृताय वेगळी अशें सांगून हे करतालो. तेन्ना बरोबर 20 वर्सांनी फ्रॉम 1946 टू 1966 ओपिनियन पोल जालो. ह्या ओपिनियन पोला भितर लोक रस्त्यार न्हय मतदान केंद्राचेर वचून तांणी आपलें मत थंय घातलें आनी मेजॉरिटीन गोंय आमी आमचें वेगळें दवरलें. गोंयची अस्मिताय वेगळी दवरली, गोंयची आयडेंटिटी वेगळी दवरली. गोंय वेगळें जालें खरें, पूण आमी युनियन टेरिटरी आशिल्ले. युनियन टेरिटरीक आमकां स्वताची राजभास नाशिल्ली. बाकीकांक आसा तशे तरेचो घटक राज्याचो दर्जो नाशिल्लो. ह्यो सगळ्यो आशिल्ल्यो गजाली आनी ताका लागून सगळें दिल्लीचें राज्य चलतालें. ते दिल्लीचें राज्य जे आशिल्लें फायनान्शियली ते सगळें मोडून काडपा खातीर परत 555 दिसांचें आंदोलन जालें. बरोबर 20 वर्सांनी 1966 टू 1986 भितर 555 दिसांचें आंदोलन जालें. लाखांनी लोक हांगा आझाद मैदान धरून सगळ्या पणजेभर पातळिल्लो. गोंयभर सगळ्याक रस्ते बंद, रस्त्याचेर उजो अशी तरेची परिस्थिती. आनी तातूंतल्यान आमकां मेळ्ळी आमची राजभास, आमचें घटक राज्य. हें जालें, घटक राज्य मेळ्ळें. 28 40 मतदारसंघ जाले. आमदार आयले, सरकार येवपाक लागली आनी अचानक सरकारां पडपाक लागली. सरकारां पडटात कित्याक तर उडयतात कोण? तर ही सगळी कन्स्ट्रक्शन लॉबी जी आसा ह्या लॉबीची राजकारणां सुरू जाली, लँड कन्वर्शन सुरू जाली. आनी अचानक एक दीस बाबूश मोन्सेरात नांवाचो एक मनीसी मंत्री जालो, ज्याने थारायलें की रिजनल प्लॅन आसा तो नवो करपाचो आनी तो सगळो ताणें पांचवो आशिल्लो तो तांबडो करून सोडलो. तेन्ना बरोबर 20 वर्सांनी हें सोसूंक जायना जावन फ्रॉम 1986 टू 2006 गोवा बचाव अभियानाचें आंदोलन उबें जालें. आनी त्या आंदोलनाचेर इतलें खर आंदोलन जालें. त्या आंदोलनांतल्यान आमकां सरकाराक झक मारीत रिजनल प्लॅन स्क्रॅप करचो पडलो. चार्ल्स कुरयाच्या कमिटी खाला नवो रिजनल प्लॅन लोकांक दिवचो पडलो. जो रिजनल प्लॅन आज आमचे लोक आसा ते बदलाय सुटल्यात. अशे तरेची परिस्थिती 20 वर्सांनी परत एक आंदोलन जालें इन 2006. जे आमी पळयलां 1926 टू 46 टू 66 टू 86 टू 2006 आनी हें 2026. आनी हो गोंयकारांचो खतखत परत 20 वर्सांनी तीच हिस्ट्री रिपीट करपा खातीर हांगा जमला ही ऐतिहासीक जमात. आनी तेन्ना म्हाका खूब जाणांनी जेन्ना ही थियरी सांगली तेन्ना एक मनशान म्हाका धाजे मारीत म्हणलें, हय रे ते सगळे बरें आसा रे, पूण तेन्ना लोहिया आयिल्लो